बाब सद्याक 9:15 जावपाची येयलेली आसा. आजीची CEC मिटींग अजूनही चलता. तुमी आसा फाटल्या दिसांनी तुमी आमकां सांगलें तुमी तुमच्या आरजीचे फावंडींग मेंबर आसा. सद्याक एक व्हिडिओ व्हायरल जालो जाता. हय तोच भितर मिटिंगेक विरेशाक ज्या भाशेन ह्युमिलेशन करता आमदाराक ते कडेन CEC मेंबर उलयता तें कितें ही पद्दत कशी? अरे पळोवपाक शॉकिंग दिसता की इतलो लो लेवलाचेर एक आमदाराक ट्रिटमेंट करप आनी आमकां बी ते शॉकिंग दिसलें व्हिडिओ पळोवन. एकदम तुमी तें पळयतालो अशें जाता सो अशें अशें जावपा नजो. आनीक आवाज आमी तरी भायर आवाज इतलो मोठ्यान जाता एक आमदाराचेर जावं CEC मिटींग म्हणटा ती एक बरी थंड भशेन डिस्कस जावंक जाय. कोण रॉंग कोण रायट प्रॉपर डिस्कस जावन तें सॉल्व जावपा जाय. मोठ्यान आर्ग्युमेंट करून ते पब्लीक शो करपाक आयज हो व्हिडिओ व्हायरल जाला. आनी आमचे आरजी पार्टीचे बाबा तुमचे CEC कमिटीचे हें कळटलें बाबा तुमी कशें करून मिटींग हँडल करता ती. चडशे मेंबर इवन हांव सब मेंबर आशिल्लो पयले. आमी अशें करून जेन्ना अशें आर्ग्युमेंट जावं कोण उलयता ताका टार्गेट करता पळय न्ही ताका लागून आमी मिटींग स्कीप करचें पडटालें आमच्या आनी आमकां तेमी रिप्लेस केलो. पूण आमदारा कडेन अशे पद्दतीन उलोवप बिकॉज ही इज एन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह. ते आतां लोक पळयतले न्ही. लोकांक पयले कमेंट्स पळय हजारांनी व्यूज आसा तेजेर आतां. सो हें आतां पब्लिकली ओपन जालें की तो कित्याक वचपाक सोदनाशिल्लो मिटिंगेक. ते खूब फाटी ताका मिटिंगेक आपयलो तेमी तो वचनाशिल्लो पूण लास्टाक ताका वचचें पडलें की मिनिट्स घेवपाक. ताका लागून तेणी मागिल्ली आपल्याक ईमेल कर म्हणटी मिनिट्स ती दिवना ताका. सो आतां मिटिंगेक केल्यार ते अशें ट्रिटमेंट करता. आनी खंयचो आमदार जावं खंयचो मनीस जो विरेशाचो थंड भुरगो तो ताका समज अशें करून ह्युमिलेट करतात थंय जाल्यार आनी कितें उरलां. सो हेजेर तुमी आतां पत्ते विचारतले बाबा हें कितें काय म्हण झगडटा पळय तें. ना आतां CEC कमिटीक तर आतां सगळे तेजेर तो तुटून पडटा सारके. तो एकटो आहा आनी आमचे दोग जाणां पूण सगळे तुवेंनूय आयकलां आसतलें न्ही. हांव आशिल्लो भायर पूण आवाज येतालो म्हाका पळोवपाक मेळना पूण आयकलां ते सगळे तेजेर विरेशाचो आवाज सामको कमी आशिल्लो आनी सगळ्यांचो आवाज येतालो. आनी हें आतां बाकीचे गोंयभरचे जे आरजीचे मेंबर आसात जे पयले सावन आरजी खातीर काम केलां जो आज एक्टीव ना आसले तरी आसतना जे आरजीचे बरें मागतात तेमी चिंतपाक जाय बाबा आरजी खंयच्या CEC कमिटीक कोण आसपाक जाय. हांव जाल्यार एज अ फावंडींग मेंबर आनीक पयलीसान कोर ग्रुप आशिल्लो हांव मागतां की जनरल बॉडी मिटींग जावपाक जाय आनी हेजेर सगळें डिस्कशन जावपाक जाय. थँक्यू.